बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सरस्पोर अशें म्हणटा, आकाश म्हजें सिंहासन, पृथ्वी म्हजें पायासन. म्हजे पासत कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायते. सर्गा संवसाराचो रचणार आनी धनी आमचे तेय बिडार करूंक आशेता. आमचे संगीत रावूंक आशेता. ताका बोपोय सक्रामेंतांत आमी मोगान स्वागत करया. गवने कन्नड गीत भानु निन्न सिंहासन भूमि निन्न पादद पीठ. भानु निन्न सिंहासन भूमि निन्न पादद पीठ. भानु निन्न सिंहासन भूमि निन्न पादद पीठ. नररक्षೆಗೆ ನರನಾದೆಯ, ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ. ನನ್ನೊಡು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ, ನನ್ನೊಡು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಮನ್ನಾ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ಮನ್ನಾ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ರೋಗವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ರೋಗವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣ ಗೆದ್ದವನೇ, ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ. ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಡು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರವೇ, ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, हल्लेलुया हल्लेलुया. पवित्र उंड्या रूपार आमच्या बसोत हजर जाल्ले आमच्या सोम्या आमच्या सडवंदरा तुझे हजारपण आमचे मदें आमी वळखून घेता.
ते दोग शीस एम्माउसाच्या वाटेर आसलेले तांणी तांच्या घरा तुका स्वागत केल्ल्या वेळार सोम्या तांचो तो स्वागत तुवें स्वीकार केलोय, तांच्या घरांत तूं रावलोय आनी उणो मोडटा आसतना सोम्या तुजी वळख तुवें तांकां दिली, तांचे दोळे तुवें उक्ते केले, तांच्या जिवितांत आसलेलो तो खाळोक तुवें काडून उजवाडांत तुवें तांकां भरले आनी सुवार्थेचे साक्षी जावन तांणी जिवच्याक तुवें तांकां बळवंत केले। सोम्या ह्या बोपय सक्रामेंतांत आमचे पासत हजर जावन जें कितें तुवें त्या दोगा शिसांत केलें तेंच आमचें थंय तूं करूंक आशेताय। आमचे भावार्थाचे दोळे तुक्ते करताय। बोपय सक्रामेंतांत तुजें हजरपण वळखून घेवंक तूं आमकां फोव करताय। मात्र तुज्या हजरपणान आमकां तूं नव्या रचन करताय। आमचे दुख तूं संतोषान बदलताय। आमच्या जिविताच्या कश्टांक एक नवो अर्थ तूं आमकां दिताय। जैताचें जिवीत, सुटकेचें जिवीत, शांतीचे समाधानाचें जिवीत आमी जिवच्याक सोम्या तूं आमकां तयार करताय आनी ह्या बसो तुज्या धराळ कृपेन तूं आमकां भरताय। ह्या बसो सोम्या तुका आमी अर्गां दिताव, तुका आमी वाखणताव, तुका आमी वंदिताव आनी सदांच तुजी महिमा आमी गाताव। मगाच्या भावन भयणीनो, सा पावलान रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 8:20 आनी 6 वळींतावन देवाचें उतर आमकां अशें सांगता, आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आधार आसा, कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोस्सू आमचे खातीर आपल्या हास्कार सुस्कारांनी विनंती करता आनी आमच्या अंतस्करणाचे गुटू जाणा आसा तो देव आत्म्याची खुशी कितें म्हूण जाणा, कित्याक आत्मो देवाच्या खुशेक सरी जावन देवाच्या खाशा लोकां खातीर देवा लागीं विनंती करता। मोगाच्या भावांनो भयणीनो, आत्तां आमी आयकल्ल्या ह्या देवाच्या उतरांत आमच्या मागण्या जिविताक समज जालें एक वर्तें सत आमकां उगडापें जाता आनी तें सत हें जावन आसा की आमी कितें आनी कशें मागचें तें नेनाव न्ही जावन आमी कितें मागास जाय आनी कशें मागास जाय तें आमी नेनाव। ह्या खातीर पवित्र आत्मोस्सू आमचे ते बिडार कसो पवित्र आत्मोस्सू आस्कार सुस्कारांनी तो विनंती करता म्हणून आमकां देवाचें उतर सांगता। सभास जाणांनी मोगाच्या भाव भयणीनो विचारचें आसा, फादर खंयचे मागणी हांवें करी जाय? आमकां पवित्र सभेन सवार मागणी दिल्ले आसात आनी आमी चिंता हे मागणे बरेंगी ते मागणे बरेंगी, कसले मागणे बरें, खंयचे मागणे हांवें करी जाय, खंयच्या मागण्याचो फळ कसो लाभता, ह्या विशयांत आमी थोडे फावटी सवाल करचे आसा, थोड्यांनी विचारचें आसा। पूण इजान पळोवंक जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, मागणे म्हळ्यार एक एक्टिविटी न्ही, आमच्या भायर अशी एक एक्टिविटी म्हणून आमचें चिंतप तें एक सूख चिंतप जावन आसा।
पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट कळीत करता आमचे जिवीतच देवाक भेटयलेली एक मागणी जाय सई. A life should become an offering of prayer to God. आणि ते केदाळ जाता त्या विशयात हांगासर देवाचें उतर आमकां सांगता. जेदवा आत्मो आमचे थंय बिडार करता आनी त्या आत्म्या थंय आमी मागता तोवर आमचे जिवीत खरेंच देवाक भेटयलेलें एक खरें बलिदान एक वर्ते मागणें थंयसर जाता. आनी ह्या पासत आमी बांदून हाडच्या त्या मागण्या जिवितांत ह्या 4 संगती आसूंक जाय. ते भोव गरजेचे. हे 4 संगती नात जाल्यार आमचे मागणे कांयच फळना. कितेंच बळ नातलें तसलें तें मागणें जाता. खाली एक ती उतरां उसारची उतरां जावं जातात, एक आवाज जाता, पूण त्या मागण्याचें बळ कितें आसा तें आमी अनुभव करूंक शकना. आनी हे 4 संगती कसले जावन आसात. पयल्यान पयले मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी बांदून हाडच्या आमच्या मागण्या जिवितांत आराधन देवाचें तें सदांच आमी करूंक जाय. एडोरेशन is the first thing in a life of prayer. म्हणजे देव कोण म्हणून आमी वळखून घेवन ताचें आमी आराधन करचें. मागण्यांत जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाची खरी वळख म्हाका जावची भोव गरजेची जावन आसा. जर देवाची खरी वळख म्हाका ना, हांवें कितें म्हूण मागचें, कोणा लागीं मागचें. ताका लागून देव म्हज्या जिवितांत पयल्यान पयलें कोण जावन आसा हें हांवें वळखून घेवचें आनी ताची स्तुती गावची. तें जावन आसा आराधन. जेजूस आमकां मागूंक शिकयत आसतना ते आमच्या बापा मागण्यांत पयलें आमकां सांगता देवाक आमी वळखून घेवचें तो आमचो बाप म्हणून. ही इज आवर लविंग फादर. आनी केदाळा आमी कोणा एका व्यक्तीक बाप म्हणटा, बापय म्हणटा, या डॅडी पप्पा म्हूण ताका आमी आपयता, तवळ तो कोणी व्यक्ती जायना. त्या व्यक्ती ते आमकां एक गूढ संबंध आसा. आनी तो संबंध हो जावन आसा की तो व्यक्ती आसल्या वरवीं हांव आसां. जर म्हजो बापूय ना तर हांव ना, म्हजी आवय ना तर हांव ना. म्हणजे म्हजे आवय बापूय असले व्यक्ती जावन आसात जांचे वरवीं आज म्हजें जिवीत आसा, हांव आसां. तर म्हजें अस्तित्वच तांचेर होंदून आसा. मातृणी म्हाका म्हज्या जिविताक कारण जाल्ली ती म्हणटा आसतना मातृणी म्हाका म्हजें सक्कड ल्हानपणांतल्यान भुरगेपणांतल्यान सर पालन पोशण करून इतलें जतन करून कितें सक्कड जाय ती वदक्षीण दिवन म्हाका सांबाळलेली जावन आसा. म्हजो सर्गेचो बाप त्या रितीन तो संबंध हांवें धरूंक जाय. म्हणजे जो सांगता ताणें म्हाका रचला, तो म्हजो रचणार, तो म्हजो पोसणार, तो म्हजो सांबाळणार, तो म्हजो जीव दातार. हर एक घडी हर एक वेळार म्हज्या सुखान जावं दुखान जावन पिडेन जावं भलायकेन जावन म्हजे सांगाता रावून म्हाका 16 वर्सां तो जावन आसा. हर एक म्हाका वदाक दिवचो तो जावन आसा. ह्या देवा समोर ह्या देवा सरशी हांव येता. तो खंयगी पयस ना, खंयगी सरगार तो ना, पूण तो म्हजे सांगाता आसा. हांगासर तो हजर आसा. जो आसा तसो हांव म्हणलो तो देव जावन आसा. म्हजे ते वस्ती करचो देव जावन आसा. त्या देवाक मोगाच्या भाव भयणीनो हांव वळखून घेवन ताचें आराधन पयलें जावन आसा. मागण्या जिविताचे ते बांदून हाडचो तो पयलो खांबो म्हणयेत. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, मागण्या जिवितान आसूंक जाय आमची अस्कतकाय, आमचें उणेपण आमी वळखून घेवचें. कॉन्ट्रिशन म्हणटा आमी इंग्लिशान. जेदवा देवाक आमी खरेपणी वळखता आमची आमकां त्या वेळार वळख जाता. त्या देवा मुखार हांव कोण जावन आसा. हांव एक अस्कत मनीस जावन आसा. हांव एक म्हजीच खुशी करचो तसलो देवाच्या त्या मोगाक वर्त्या मोगाक विरोध असो तसलो व्यक्ती जावन आसा. ह्या संवसाराच्या संगतीक वंदवण्याक त्या आकर्शणाक वळख जावन जेवचो तसलो एक व्यक्ती जावन आसा. इजाया प्रवादी 6व्या वस्परांत आमकां सांगता देवाचें तें दर्शन ताका जाता आसतना देव तो चड देवदूताचो ताळो तो आयकता पवित्र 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 म्हणलो
तो थाळो ऐकत असताना तो समजून घेता त्या दर्शनात आपण कोण जावन आसा हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस तो म्हणटा आनी मेळ्या वंटाच्या मनशा संगी हांवची येता मगाचे बाबून आमचे अस्खत काय आमचे उणेपण आमी देवा मुखार वळखून घेता तेंच त्या सुखाघरान केल्ले जावन आसा देवळान तो आयिल्ल्या वेळार देव ताची दीस सयत ताका उबारूंक जायनासतना तो म्हणटा सोम्या म्हजी पातक्याची काकूत कर हे मोगाच्या भाव भयणीनो आमी देवा मुखार रावता आसतना मागण्याक भोव गरजेचें ताका आराधन करता आसतना आमचें उणेपण आमचें अस्खत काय आमी वळखून घेवचें आनी तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या मागण्या जिवितांत भोव गरजेचें जावन आसा देवाक अर्घां दिवचें ताका होगळाप दिवचें ताची स्तुती गावचें देवान आमच्या जिवितांत इतलें बरेंपण केल्लें आसा इतली बेसांवां दिल्लीं आसा ती केदींच आमी मेजूंक जायना तितली जावन आसात अगणीत ती जावन आसात आनी ती आमी उडास करता सबार फुडें आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो देवाची ती बेसांवां देवान केलें बरेंपण आमी उडास करनासतना आमच्या जिविताचे कश्ट आमची कितें खंत आसा बेजार आसा तातूंच आमचें जिवीत आमी करसिता नकारात्मक चिंतपांत आमी वळख जावन आमी चेता मोगाच्या भाव भयणीनो पूण केदाळा देवान आमच्या जिवितांत केल्लें बरेंपण आमी चड चड उडास करता थंयसर एक विशेष रितीन दैवीक सकत आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक शकता आमच्या कश्टान जावंक पुरो दूख आसूंक पुरो पिडा आसूंक पुरो अनवर आसूंक पुरो पूण ह्या संदर्भारी जेद्वा आमी देवाचें बरेंपण वळखून ताका अर्घां दिता त्या दैवीक सक्तेन आमच्या जिविताची आमी मेटां काडटा आनी चवथें मोगाच्या भाव भयणीनो भोव गरजेचें आमच्या मागण्या जिवितांत तें जावन आसा आमी देवा मुखार दवरच्यो आमच्यो विनवण्यो आमची काळजाचे अत्रेक आमी म्हणटा आवर सप्लिकेशन्स आमच्यो गरजो कितें आसात हे मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या मागण्या जिवितांत 11 भाग जावन आसा ह्यो पयले 3 कितें आसात ते सारके आसल्यार मात्र मोगाचे न्हू ह्या आमच्या विनवण्याक आमच्या काळजाचे अत्रेक कितें आमी दवरता गरजो दवरता सोम्या मुखार ताका करूं अर्थ मेळटा तवळ आमी समजून घेता हांव कितें देवा लागीं इसारता कितें मागता तें कितें म्हज्या बऱ्याक पडचें तसलें आसा तें मात्र देव म्हाका दितलो आनी कितें देव म्हाका दिवंक आशेता तें हर एक म्हज्या बऱ्याक पडचें तसलें म्हूण हांव समजून घेता खरेपुणी ताका वळखून ताचें आराधन करता आसतना म्हजी अस्खत काय वळखून घेवन ताचे लागीं वखसाने मागता आसतना काकू ताचे मागता आसतना आनी ताका म्हज्या काळजा मनान अर्घां दिता आसतना एक वर्तें सत म्हाका उगडावप जाता की म्हज्या जिवितांत जें कितें देव करूंक आशेता तें हर एक म्हज्या बऱ्याक पडचें तसलें जावन आसा आनी त्या स्पिरितान मोगाच्या भाव भयणीनो आमचे मागण्या बाजून हाडटना ते पवित्र आत्म्यातय आमी करचे मागणे जावन आसा ते एक भोव बळवंत मागणे हास्कार सुस्कार आनी तोच पवित्र आत्मो आमचे ते विनंती करता म्हणटा देवाचें उतर तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी सोम्या लागीं मागया जशें शिसांनी इसारलें जेजू लागीं सोम्या आमकां मागोवंक शिकय म्हणून आज आमी पवित्र आत्म्यातय मागोवंक शिका जाय जावं पुरो सबार मागणी आमी शिकिल्ले आसा पूण आज सोम्या आमकां पवित्र आत्म्यातय आमी मागोवंक आमकां शिकयता तर सोम्याक आमी उलो मारया आनी सांगया म्हज्या जिणयेंत सोम्या तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर सोम्या दाखय म्हाका म्हूण सोम्याक ह्या वेळी आमी उलो मारया मुझे जिणये तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया मुझे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सोमिया मुझे जिणये तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया मुझे तावन तूं कितें अपेक्षिताय
ते सर दाखय सोमिया सोम्या मागणे जाऊन दे एक वाट मखा खुशी तुझी आवे करूंक दैविक शेगून जाऊन दी सोम्या मखा संपूर्ण कायेंत आवे वाडोंक मागणे जाऊं दी एक वाट माका खुशी तुझी करू दैविक शेगून जाऊं दी माका संपूर्ण कायेंत वाडू मोजे जिणये तुझी खुशी करू शिकय म्हाका सोमिया मोजेतां तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमिया सोम्या तुझी दैविक जन्वाय म्हज्या आत्म्या सदांच वाडोवन येवंदी तुझो मोग सोम्या खुर्सा पर्यंत तुवें म्हजे खातीर आपणाक समर्पण दिवन तूं दाखयलो मोग सोम्या सदांच म्हाका तुजे थंय वडून दी सोम्या तुजे थंय म्हाका वडून दी सोम्या दैविक जानवाय म्हज्या आत्म्या वाडून सोडून येवं दी मोगतो तुझो सोम्या म्हाका तुजे थंय वडून दी म्हजे जिणये तुजी खुशी करू शिकय म्हाका सोमिया मोजेतां तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमिया मोजे जिणये तुजी खुशी करू शिकय म्हाका सोमिया मोजेतां तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमिया तें सर दाखय सोमिया सोम्याची सदांच खुशी करूंक आमी यात्रेक आसतना ह्या वेळार आमच्या काळजाचे सरत्रेक सोम्या समोर आमी दवरया आज आमच्या मध्ये जल्मा दिवस आचरण करच्या सर भाव भयणी पासून प्रत्येक जावन आमी आज अर्घां दिता आज 20 आनी 1 वर्सा जल्मा दिवस संभ्रमता क्लिओन मॉनिस न्यू जर्सी USA जल्मा दिवस संभ्रमता जॉन बॅप्टिस्ट सल्डाना 50 वर्सा जल्मा दिवस आज संभ्रमता वेरा औडी पिकाडो टेक्सास तावनु जल्मा दिवस संभ्रमता लीना मस्करेनस 30 आनी 2 वर्सां जल्मा दिवस जुआनिटा सल्डाना फेर्माई तशेंच पांगला तावन जल्मा दिवस संभ्रमता फातिमा कास्टलिनो तशेंच काजराचो आज वार्षिक दीस संभ्रमतात लॉरेन्स आनी क्रिस्टीन डिसोजा 50 आनी 3 वर्सांच्या काजर जिविता पासून ते आज देवाक अर्घां दितात हे आमच्या सर भाव भयणीक आज तांच्या ह्या दिसाचे सुभाशय पाठयता आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आमी मागता हांगासर आमकां अर्घां दिवंक सांगलेलें आसा देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासून कृपेदना पासून प्रत्येक जावन आज अर्घां दितात नोबियास आनी नॉर्विन नाझरेत कल्याणपूर तावन अर्घां दिता विनोद दांतीस दुबाई ताच्या जल्माच्या संदर्भार आनी ताची संगता मायकल दांतीस IC कॉलनी बोरविली तेणे देवाक अर्घां पठयतात देवान केल्या सर बरेपणा पासून अर्घां दितात
Jovan Fernandes, Aston Milan D'Souza, Anthony Lobo, Bangalore, Wilson Vijay Quadras, Madgaon, Roshan Renita Quadras आणि कुटुंब, वेलंकनी मायक प्रत्येक जण अर्गा पटयता, वलेरियन डिसिल्वा आणि कुटुंब, देविका कुलतेक अर्गा पटयता आणि बरेपण बरी भलायकी दिल्ल्या पासत अर्गां दिता. तशेंच शारजा तावन अर्गां दिता अश्विनी आणि जॅस्मिन फर्नांडीस. समेन केल्या असं बरेपणा पासत अर्गां पटयतात संतान आणि बेनेडिक्ट मेंडोन्सा मुदरंगाडी. हे आमच्या सर भाव भयणी आज अर्गां दिता आसतना तांचे सवी मेळोन सोम्यान आमकां केल्ल्या सर बरेपणा पासत आमकां पटयल्या कृपे देण्या पासत ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. थोडे जण आमकां आज तांच्या विविध गरजा पासत मागोवंक सांगलेलें आसा, ताचो आमी प्रत्येक जावन ह्या वेळी उडास करया. आज बऱ्या भलायके पासत माटुंगा मुंबय तावन मागोवंक सांगला अनिता तावरो. लोनू म्हणच्या पासत आज मागोवंक सांगता ब्रह्मावर तावन प्रमिला अल्मेडा. तशेंच आर्थर आनी ओलिंडा तांणी आंड्रिया पासत मागोवंक सांगला. त्या सवान ताणें ताच्या जिवितांत ताणें बरो बेस वेसच्या पासत. तशेंच सबाज जाण आमच्या मदें आस्पत्रेंत आसात, पिडेंत आसात, कश्टांत आसात, विविध तराच्या संकश्टाक वळूंक जाल्ले आसात, तांचो आमी उडास करया, तांच्या पासत मागया. हांगासर ह्या हप्त्यांत इंग्लीश रितीर जावन आसा. ह्या रितीरेन भाग घेवच्या सर भाव भयणी पासत एवकरिस्तीची स्पेशल रितीर हेतीन भाग घेवच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत आमी मागया. आयकमचे प्रार्थन येसुमिया. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या उडास कडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमी उडास कडून मागता. देवादीन ग्रेगरी लॉरेन्स मॉनिस मणंत्यार, देवादीन लुसी लोबो आणि लुईस लोबो बेल्लूरू, देवादीन मायकल लोबो आणि जोकिम फेर्नांडीस बेल्लूरू, देवादीन जाल्ल्या पुलगतींतल्या सरत्म्याचो उडास कडून गुरपूर कैकंबा थावन आज मागणी जाता जुडीत कुएल्लो, संगतास सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट. मागता आमी आज देवादीन सेबास्टियन फेर्नांडीस बेल्लूरू, देवादीन जोकिम फेर्नांडीस बेल्लूर, जॉन फेर्नांडीस बेल्लूरू, देवादीन पीटर फेर्नांडीस आणि लॉरेन्स फेर्नांडीस बेल्लूर. पहिल्या वर्साचो उडास काडप म्हण मागता हांव देवादीन ग्रेसी डिसोजा, देवादीन जोसी लास्रादो, देवादीन फिलिप आणि मेरी रॉड्रिगस कोटा, देवादीन संतान फेर्नांडीस, देवादीन फिलोमिना फेर्नांडीस, देवादीन आर्थर आणि क्लारा डिसोजा, देवादीन मायकल डिसोजा, देवादीन जॉन डिसोजा, मॅथ्यू जॉन डिसोजा महिन्याचो उडास कडून आज ते पासत मागता. तशेंच देवादीन टोनी सिक्वेरा उर्वा मँगलोर हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सुमेस्तांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकोदी समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या सुमेश भवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे बेसाव आतां आमी स्वीकार करया. All praise and glory and honor to our Lord. Yes, praise. I have come here for a retreat when this divine retreat had just started. And I live in Oman, and we have just come for a 2-week holiday. And
whenever my sister, my sister is very attached to this divine retreat, and I always tell her, because when we all come down, we generally come in December, and all the family comes, so we generally don't have time to come for a 5-day retreat. And I've always told her that I want to make a full retreat, because I still remember that first retreat that we had made here. And so we had time, and she said, okay, let me call and I'll just find out if it's available. So when I came here, I didn't know I was coming for a Eucharistic retreat. I just knew that, okay, we're coming for a retreat, and I thought, okay, it's just a general retreat. But on the first day when I came to know it was a Eucharistic retreat, that really touched my heart, because I am a Eucharistic minister. And these 5 days have really given me the importance of the Eucharist. And I feel that was something, I was doing the ministry, but it was not with the faith and the trust. It was just more like, okay, we are called and we are doing it. But now when I go back, I will really reverence the host that I give to others, as well as for myself. And the best thing is that I could bring my son, though he doesn't know Konkani, he said, okay, I will come along. And the best thing is that he says, Mama, from now we'll make sure that we go every day for Mass. So that is something that has touched my heart, because, you know, for youngsters to say we'll go for Mass every day, it's not easy. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Another thing is that I have always had the Holy Spirit in me, and everything that I do, I always ask the Holy Spirit. And I used to always tell my son, see, whenever you do something, ask the Holy Spirit. And I have been able to witness of the Holy Spirit even to others. Because once my son and I, we work in the same organization, and there was a time when there was an issue and we couldn't solve it. And then, of course, it was another colleague of mine who's a Hindu, and we called my son and we just asked him, like, you know, just check all the, just go onto your system and just check where we can solve this issue. And while I was talking to him, I told him, okay, and if you cannot do it, just ask the Holy Spirit to guide you. And this is a non-Catholic friend of mine who heard this, and he said, after he went, he told, ma'am, you told your son something, so what is this Holy Spirit that you said? I know it must be some God of yours. So then I could witness to him that what the Holy Spirit does in our lives. And praise God, though he is a non-Catholic, every time he's in a problem, he calls on the Holy Spirit. Praise the Lord. Hallelujah. Real witness to the Lord. Amen. I truly believe that the Holy Spirit, you know, I have experienced this in my life, and I tell all of you, anything that you do, any decision that you need to take, just ask the Holy Spirit. Even if it's become, like so routine in me that anything I do is, Holy Spirit, should I do it, shouldn't I do it? Like, you know, so use the Holy Spirit in your lives, and I know that the Holy Spirit will work wonders in your life. Thank you. Thank you, Lord. Praise the Lord. Adore you, Lord. Glorify, Lord. Hallelujah. I'm so thankful to every priest here. You know, the humility that they have, the smile, the energy in them. It really, like I was just telling my sister, like I said, my God, these priests are so energetic here. And you know, that smile, it brings it on to you. So all praise and glory to honor, and I'm sure that the next time I come here, we will bring all my brothers and sisters as well. Praise the Lord. Praise Hallelujah. and thank you, Praise the Lord. Jesus. Thank you, Lord. Pranam tuka somiya, vandan tuka daniya, सर्गा पृथ्वीचा रचणारा काकू तुझी दाखय जीवी तुझे लाभ देवा आमच्या काकुळदारा मानून घेतावा आम्ही सगळे सृष्टी संगी तू मूल सर्वे स्पर्धनी वर्णूक आमच्या जायना पदवी तुझी वरती कशी गाव तुझी कीर्ती बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.
आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोक आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, देवाचे उतर आमी वाचता आसतना देव आमकां वरती सता उगडापे करता. आयच्या पयल्या वचपांत आमकां असलेच एक वर्ते सत आमच्या जिविताक उगडापे जाता आनी ते जावन आसा आपणाचो मोग करतल्यांक, म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणे दिला तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडासो करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत सबारपटी थोडे संगती करता आसतना देव अशें कित्याक म्हज्या जिवितांत करूंक सोडता म्हणून घडोवंक सोदता म्हणून आमी सवाल विचारले आसात. पण पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट सांगता आपणाचो मोग करतल्यांक, म्हणजे आपणा निश्चित केला शेवटाक सरी जावन आपोवणे दिला तांकां हर एकल्यांक देव सौर संगती तांच्या बऱ्याक पडाशें करूंक शकता. हें सत आज आमी वळखून घेवया. आनी कितें सक्कड आमच्या जिवितांत आमकां मिस्तेर जावन उरलेली तसली सभा सवालां आसात ती आलतरी समोर आमी दवरया. देव आमचे हर एकल्याचें बरेंपण आशेता आनी ह्या खातीर बऱ्यांतले बरे संगती तो आमच्या जिवितांत आमकां फाव करता. म्हणल्यार वळखून घेवन आमचें जिवीत ताका आमी भेटोवन सदांच ताच्या आश्रकाल आदाराखाल रावून ताची खुशी करूंक आत्रेगून फुडें सरूंक ह्या बलिदानांत प्रत्येक जावन कृपा आमी जोडून घेवया. पातकां आमची वळखून बक्षाने मागोवन सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता, मनांत चिंतून तोंडांत विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगेव सदां सांवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदा देवा आमच्या काकुळदारा बापा, तुज्या आदारान मात्र तुका फावो ते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बसयलेले सूख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आदलोन पडना जावच्याक तूं आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांत पावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, आमचे अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें आनी तें आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोन्सू आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. आनी आमच्या अंतस्करणाची गोटू जाणा आसा तो देव आत्म्याची खुशी कितें म्हूण जाणा. कित्याक आत्मो देवाचे खुशयेक सरी जावन देवाच्या कांशा लोकां खातीर देवा लागीं विनंती करता. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतेल्यांक, म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडोसो करता म्हूण आमी जाणाव. जांकां विसरून काडच्या आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्याच पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिलां. अशें जायत्या भाव भयणांच्या घरांत आपल्या पुतान मालगडो पोतू जाय म्हूण ताणें येवजिलें. ह्या पासत जांकां ताणें असलें येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयली. जांकां ताणें आपयली तांकां ताणें नित्यवंत केली.
जांकां ताणें नित्यवंत केली तांकां ताणें आपले महिमेंत भागीदार केली. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दृढ मोगाचेर पातयेवन आसा. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दृढ मोगाचेर पातयेवन आसा. मुजेर दिश्ट घाल, म्हाका जाप दी सर्वेस्परा म्हज्या देवा. मरणाचे निदेंत हांव पडना जावच्याक म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. हांव ताचेर जिखलो अशें म्हणूंक म्हज्या दुस्मानाक निर्मी नाका. हांव निसरून पडलो म्हूण म्हज्या वैरींक आसूंक दिनाका. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दृढ मोगाचेर पातयेवन आसा. पूण हांव जाल्यार तुज्या दृढ मोगाचेर पातयेवन आसा. तुजे तारान म्हाका लाभलें म्हूण म्हजें काळीज उल्लासूं. वय ताणें केल्ल्या उपकाराक सर्वेस्परा गायां स्तुती करतलो. महोन्नाथ देवाच्या मनाक स्तोत्रां सद्गितां गायतलो. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दृढ मोगाचेर पातयेवन आसा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे महिमेवंत भागीदार जावचे खातीर आपले सुवार्ते मुखांत देवान तुमकां आपोवणें दिलां. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू शारांनी हळ्यांनी शिकयत जेरुसलेमाचे वाटदन गेलो. तवळ कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारलें, सोम्या बाचाव जातली ती थोडींच मू? जेजू तांकां सांगी लागलो, अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरोंक हर प्रयत्न करा. कित्याक हांव तुमकां सांगता, जायतीं जाणां भितर सरोंक सोदतलीं पूण तांच्यान जावचें ना. एक पावटी गरसो धनी उठोवन दारार खीळ घाल्या उपरांत तुमी भायर रावून बडोवंक सुरू करतल्यात आनी सोमिया आमकां दार उक्तें कर म्हणटल्यात. पूण तो तुमकां जाप दिवन सांगतलो, तुमी कोण आनी खंयची तें हांव नेना. तेदवा तुमी म्हणटल्यात, आमी तुजेच मुखार खावन पियोवन आसल्या आनी आमच्या बिदेंनी तुवेंच शिकयलां. पूण तो तुमकां परत्यान सांगतलो, तुमी खंयची ती हांव नेना. खोटेपण आदारतल्यानो सला तुमी सुमेस्त म्हजे सरशिली. अब्राम, इजाक, जाकोब आनी हेर सर प्रवादी देवाच्या राजांत आसलेले आनी तुमकां भायर घाल्ली पळयतस तुमी ते रुदान करतल्यात आनी धांत केल्लीतल्यात. चारी खुशीचो लोक येतलो आनी देवाच्या राजांत जेवणाक बसतलो. आनी आतां जी कोण निमाणी आसात ती पयली जातली आनी जी कोण पयली आसात ती निमाणी जातली. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभरचे उतरा वरवीं बक्षुपातका आमची वाडो फबारतामचो. क्रिस्ते मोगाच्या भावानो भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमकां तवळ तवळ विसवण करूंक आसता आनी आमी करची ती विसवण सारकी करची भोव गरजेचें. आमच्या विसवणेंत जर आमी सूख करता तर आमचें जिवीतच वांकड्या वाटेक वेता आनी खंयसर आमकां पावोवंक आसा थंयसर आमी पावोवंक शकना. रॉबर्ट फ्रॉस्ट नांवाचो इंग्लीश कवी ताच्या एका कवनांत म्हणटा, I saw two roads diverge in the woods and I chose the less traveled one and that made all the difference. म्हणून दोन म्हज्या मुखार रस्ते आसले आनी ज्या रस्त्यांत उणो लोक गेल्लो तो रस्तो हांवें विसलो आनी ते म्हज्या जिवितांत एक वर्ती बदलावन हाडूंक नवेपण हाडूंक कारण जालें. संवसारांत मोगाच्या भाव भयणीनो, मनीस कितें सुलाभायेचें आसा, कितें चड खुशालकाय दिता तसले विसतात. पूण दैवीक जन्माय आमकां सांगता
की तसली विसोन आमच्या जिवितांत आमकां खंय वचोन पावोंक आसा थंय पावयना. आमी जर तर कॉम्प्रमायज करता या शॉर्टकट सोदता तर आमच्या जिवितांत आमी सलवता. आज हेन्स सत जेजू आमकां हेच्या वांजेलांत उगडापे करता. अशीर दरवट्यांतल्यान तुमी भितर सरा म्हूण तो उलो दिता. कश्टाची वाट आमकां सोमकोंक आसा आनी त्या कश्टाच्या वाटेन आमी सोमकोंक केदाळ तयार नाव तवळ जैताची वाट आमी चलोवंक शकना. तर आज सोम्याची कृपा आमी प्रत्येक जण मागया. आमच्या जिवितांत आमी करची हर एक विसोन कितें ताका मानता तसले आमी करच्याक. आमच्या कुशालकायेक न्ही बगार कितें सोम्याक मेसवाता तसलेंच विसोन काडूंक आज सोम्याचो आदार आमी मागया. गीत नंबर C14 C14. भेटैता बापा उंडवाइन तुका दयेन तू घे कानिकामची तुका ती मानवोंदी आमचे मोळे सर तुझे मुखार हाडता सर्व सामचे तुका ओपून दिता खुशी तुजी करता. भेटैता बापा उंडवाइन तुका दयेन तू घे कानिकामची तुका ती मानवोंदी. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उण्या वायना सोबे आमच्या सर्व त्या सवांनी आमच्या गरजा सोबे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबे सर पदवेदार बापाक मानतात असले जावं दी म्हणून आतां आमी मागया. तुमच्या तंतलें बलिदान आपल्या मानकनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस बजादा भाग सर्वेस पोर म्हणून घे. कनवळ्या बापा, ही जेजूच्या कुडी रक्ताची निर्मळ बेटवणी तुज्या मुखार सोडो. तिका लागून तुज्या सुबाम काकुलतीचो पावस आमचे तुज्या पातकी भुरग्यांचेर वत म्हणून आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस प्रार्थना उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वैश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्वतेय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या असक्त विनाशे सैबाक तुज्या अगणित पदवेचो आधार दिलोय. पूण सोडवून आमा मनशाची आमचे सारके एकल्यानच करची. मनशान उगडायलेली इश्टागत तुजी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं खुद्द मनशान परतून जोडची ही येवजण तुज्या मोगाची. तातूंत अदीक परजळटा महिमा तुजी. देखून त्याच जेजू उदेशी देवदूतांचो सगळो दळबार संतोषान बरोवन तुजे मुखार तुका वाकणता वयर सरगार. तांच्या वाकणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दळबाराचो सर्वेस परतून सर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. देवा आमच्या बापा, तूं भोव पवित्र आनी आमचे तें तूं भोव मोगाळ देखून तुजे ते आमचे उपकारी म्हूण दाखोवंक वो उंडो आनी दाखाचो वायन तुज्या मुखार आमी हाडटा आनी आमच्या देण्याचे तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागता. तसो पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिव.
आपल्या मरणाच्या आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो, तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso gut pergetuya. Jesu melo, Jesu जीवन झाला, Jesu नव्या येतलो. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तेच आमी आतां करताव. ताच्या मरणासून पुनः जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पासत कुर्सार खेळायलेली ताची कूड आनी कुर्सार वारयलेले ताचे रगत आमी तुका भेटयताव. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता, ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां पळयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां. भोव करून लियांव सौदेव आमच्या भगयोन बापाक, पिटर पौल आमच्या गवळी बापांक, हेरा सुमेश तुज्या गवळ्यांक आनी मनियाऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागताव. आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घेवन आमी विश्वासान परताव. कश्टा दुखींक संपडलेल्या सुमेस्तांची दया कर. देसा देसान आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक, तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाताव आनी तुका आमी वाखणताव. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पवनांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमचो सर्गीचो बाप बऱ्यांतली बरी देणी आमकां दिवंक आशेता म्हूण वळखून घेवया आनी सम्यान शिकयल्ल्या मागण्या मुखान सर्गींच्या बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका, पण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, विघ्नांतली, अनवरांतली, खंत बेजारांतली आनी पिडेशिरेंतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाठय. कित्याक जोडकी तुजी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी ह्या जंगसार जमलेल्या आमकां सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावोक आमकां शत्रेगाचे दीस ते घाल. तुजे खुशे प्रमाणे आमकां समेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ, जो जियेता रजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मग सो गुर्त जावन सम्याची शांती एकामेका पाठवया. क्रिस्त शांती तुमकां.
देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शेकवेत हांव आमचे ते जर्ती आनी कास्ताडिनच हांव पूण आमच्या आत्म्याक कुडीक आनी मतीक भलायकी आनी वकास हांव पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो अशी दरवटांतल्या भितर सरूंक आमकां आपोवणे दिल्लो इस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटान जिवचे आमी सर्व सुभागी सम्या ते म्हणजे देवचे म्हाका फावना पूण देवतानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनच्या जिविताक आमकां सांबाळू आमेन गीत नंबर D26 D26 सोम्या तुका सेवकत एकदम येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता स्वागत तुका आवाज दिता जीवित मुझे समर्पिता ताकय सोम्या वाड जिविताची पापा सरशी आमकां व्हरून पावची सस्तीक जिवी जोडून दिवची जिवी जोडून दिवची तूं आमकां जिविताची वाट दाखयतलोय तुज्या दर्शनान म्हाका मेळटली आनंदाची भरती प्रार्थुया सर पदवेदार आनी दयाळ बापा तुझे दैवीक बळ आमच्या जिवितांत अदीक अदीक परजळ अशें कर जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवान आनी घटायेन भरल्याय तातूंत बसयल्लें सर्गेचें सूख जोडूंक ह्याच जेवणा वरवीं आमकां तयार कर हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन वसोन येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार निमाणें गीत नंबर E18 E18 उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या करगां दिव्या देण्या पासत ताच्या मोगा पासत परत्या उपकार तासो बाबुड्या दिसान दिसतो आमची जतन घेता विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरता सतांनी तेंची कादार दिता जिविताचे वाटेन चलयता उपकारी काळजां दिनवाशी मोना सोम्या करगां दिव्या देण्या पासत ताच्या मोगा पासत परत्या उपकार तासो बाबुड्या मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन